जाता. आज तरी मोले निलेश काब्राल आणि दीपक पाउसकर PWD मिनिस्टर तरी मीटिंग घेता. Why can't we have meeting over here? What is wrong? This is my appeal to the government. Don't suppress people's voice. We are fighting for a cause, and that is coal. After COVID, coal will be a disaster for Goa. And that we wanted to make awareness to the people. Lokak आम्ही aware करून स्वतःले. It was not a big function sort of. To call off the police, to Mamladar, to call off all the authorities to call. The PI has said that he has got calls from the authorities. So why it is? I'm kit wrong kotai. You all tell me what we are doing wrong. We are just raising the concerns of our villages and entire Goa, what is going on. Why it is stopped over here? So, आम्ही बराबर राहूया. We'll have a big meeting than this. They say that we didn't apply for awareness. माग दिसत apply करू नका. Awareness मिळा किती. We are just awareing the people. आत्तेम permission घेल दिगा. माग दिसता permission घेल देणी. So आम्ही बराबर राहूया. And we'll have a big meeting than this. दे बरोबर. माझ्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आयज हो सिट्युएशन जो येयलो आसा तेजेर पयलीं आमी तो सगल्यांक माफी करता आनी हांव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा की तरी पासून तुमी आयज भायर येयलेले आसा स्पेशली आमचो ऑनरेबल MLA आनी जे पंच सरपंच ZP हे सगळे येयलेले आसा. सो भाव भयणीनो हे आयज मिटींग जी आहा ही कोल अवेरनेस हो कसो आयज गोंय जे आसा आख्खे गोंय कोल कॉरिडॉर केलेलो आसा. सागरमालाचो रिपोर्ट आसा वॉल्यूम 2 तो ऑनलायन मेळटलो. तो म्हणला की गोंय जे आसा कोस्टल इकॉनॉमिक झोन करपाचें आसा आनी तितून तोच सागरमाला रिपोर्ट जो सागरमाला रिपोर्ट 5 जो ऑनलायन सगळो आसा सागरमाला वॉल्यूम 2 आनी 5 तो म्हणटा की जे कोल जो आसा आज 7 मिलियन टन जे हँडलिंग जी MPT पोर्ट करता ती 7 मिलियन टन टू 141 टन पर एनम हे करपाचे आसा. आणि त्याच रिपोर्टान सांगला की हो 4 लेन रोड पनवेल टू मंगलोर वाया MPT टू बेळगांव हो 4 लेन रोड जाय पडटलो. आमची 6 न्हंयो जे नॅशनलायज करचे पडटले कित्याक कोल ट्रान्सपोर्टेशन व्हरपाक आनी तशेंच फ्रॉम हॉस्पेट फ्रॉम टू MPT हो डबल रेल्वे लायन जाय पडटलो. हे क्लियरली सागरमाला रिपोर्टान बरयलेलें आसा. आमी कांय तेजे भायर कांय उलयना. सो हे कोस्टल इकॉनॉमिक झोन जो आमचो गोंय जो करपाचो थारायला जो कोस्टल कॉरिडॉर फकत महाराष्ट्र साऊथ महाराष्ट्र आनी कर्नाटका ह्या दोनायकूय स्टेटाक बेनिफीट जावपाचो. कित्याक जिंदालाचो प्लांट जो आसा तेंच्यांनी कॅटेगरीली म्हणला की स्टील प्लांट्स इन महाराष्ट्र एंड कर्नाटका विल बेनिफीट दीस. जेन्ना स्टील प्लांट बेनिफीट जातले जाल्यार आमचे गोंयकारांक कितें आहा. आतां गोंय इतलें धाकटें आहा. आयज CRZ तो 2011 जो आशिल्लो आयज 2019 केलो. 50 मिटराची CRZ जी आशिल्ली आयज 50 मिटराक केली. पोर्ट जो आशिल्लो 1963 एक एमेंड करून पोर्टाक ऑटोनॉमी दिवपाक सोदता. आयज EIA नोटिफिकेशन जे 2006 आशिल्ले तेंय काडपाक सोदता. शिपिंग कॉरिडॉर करपाक सोदता. हे सगळे एनवायरमेंट एमेंड करून डायल्यूट करून हो कोल कॉरिडॉर करपाक सोदता. आनी गोंय जे इतलें धाकटें आसा आयज आमचो फकत 105 किलोमिटर कोस्टलायन आसा तितूंतले ऑलरेडी 25 किलोमिटर्स इरोजन जालोलो आसा. आतां हे येदे व्हडले प्रोजेक्ट तुमी हाडले जाल्यार कोस्टल लायनान जाल्यार आमचे रिवर लायनान हे गोंयान कितें जातलें. आयज सागरमालाचे प्रोजेक्टान तेंच्यांनी सांगला पोर्ट कनेक्टिविटी आनी तितून 30 प्रोजेक्ट गोंयान प्रपोज केलेले आसा. कोर्ताली ओल्ड गोवा बानस्तारी अशें करून जेटीज प्रपोज केलेले आसा. आनी तशेंच MPT पोटाकोडेन मोर देन 5 प्रोजेक्ट एक्सपान्शन प्रोजेक्ट प्रपोज केलेलो आसा. सो भाव हे जो पळय कोल जो येता आमी कित्याक नाका म्हणटा
हो कोल आमच्या गोंयांत कसो बेनिफीट जातो ते सांगा. डेव्हलपमेंट तुम्ही म्हणटा, डेव्हलपमेंट कोणाक? आमच्या गोंयाक तरी बेनिफीट जाता, बरें आमच्या गोंयच्या सरकाराक तरी बेनिफीट जाता ते तरी सांगा. पण तेय सांगना, तेजेरूय क्लियरिटी ना. जेन्ना आमी कशे आमचे गांव, आमचे ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन, नुस्तेकाराचो, शेतकाराचो, रेंदेराचो, ट्युरिजम हे तुमी सोंपोवन उडयतले. आयज म्हाज्या घरा कडेन गेलो जाल्यार पावसा दिसांनी म्हाका एक कोळसोचो दस मेवता. म्हळ्यार हे फॉरेन ट्युरिस्ट हे कोळसो पळोवपाक येतले, वो तुमी आयज ट्युरिजम काबार करून वयतले. आयज कोवीड जो आसा, आयज मुर्मुगांव पीक जाल्लो कित्याक? जो कोल पोल्युशनाचेर लोकांची रेस्पिरेटरी सिस्टम तिंगा काबार जाल्ली. आनी हे कोल तुमी परत जो पॉयझनस कोल आख्खे वर्ल्डान जो ब्लॉक केलो, जो बंद करता, आयज आख्खे वर्ल्ड कोल बंद करपाक सोदता आनी आमची इंडियान आमचे गोंय वाडोवपाक सोदता. हें कसलें लॉजीक? सो ह्या कारणा खातीर हांव अपील करता, स्पेशली ऑनरेबल MLA जो लोकां बरो आसतात, ह्यो इश्यू घेवचो. आनी कित्याक हे आमकां गोंय राखपाक जाय, आमचे गोंयची फ्युचर आमकां राखपाक जाय. आनी म्हाका दिसता तुमी सगळे हेज्याक कोण व्हडली मिटींग आमी करतलेत आनी तुमी येयले म्हण सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कॅप्टन विरातो प्लीज. सगळ्यांक देव बरी सांज दिवं. पयले सुवातेर सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमी ह्या पावसाक भिना. पावसाक भिले जाल्यार फुडली लढाई कोलाची आमची सारकी जावपाक ना. यू हॅव टू बी फियरलेस. आय एम व्हेरी हॅपी. MLA इज आय नेवर मेट हिम. Very good evening, Mr. Wilfred Disa. When Madam just said MLA विचारता permission घेऊ नका म्हणून, I kept quiet. I have been in the military. Today here you are the senior most. In the military, if this thing happens, the senior most picks up the phone and kicks the authorities. I would have expected that from you. How dare you have stopped this meeting? Nonetheless, वो अवेअरनेस प्रोग्राम जो लोक भायर सरला कित्याक आमकां कांय फायदो ना. वो आमच्या फ्युचर जनरेशनाक, आमच्या वडिलांनी, पुर्वजांनी वो गोंय शहर आमकां सांबाळून दवरलेलें शेकड्याचे शेकडे. आनी आयज इट इज अ मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी, इट इज अ ड्युटी to save Goa, preserve Goa for the next generation. ही गोष्ट हुई स्टार्ट जाल्ली, हे डिस्ट्रक्शन ऑफ गोवा 2014 कॉमेस जाल्ली. जो पळय मन की बात और माकडाची बात और वॉट एवर ही सेज, ही इज अ फेकू. आई टेल यू, आई डोंट बिलीव इन दैट मैन, बिकॉज Sunday after Sunday he comes and gives us some promises. But what is there for Goa? What is there for Goa? In 2014, who financed his election campaign? Sagalan Khobara. It was Adani. In my presentation, I was supposed to show you all the photographs. On the aircraft, it is written Adani, where Modi is getting into the aircraft and Adani is there down. The lensmen have captured the photographs. So it is a payback time. At what cost? At people's cost. And after that, Hindustan Times has brought that Adani is a constant companion of Modi. Modi hui gela thoi Adani gyon gela. And I wanted to show you all the photographs that Adani shaking hands with the Prime Minister of Australia, where the deal was signed. And then Australian government said, we want a guarantee. Whether you can buy, do you have the finances? And that is the time Adani approached the chairman of the State Bank of India, Mrs. Bhattacharya, if I am not mistaken. And at that time, imagine, Jenna Adani was sitting with the chairman of the State Bank of India
Can you believe the Prime Minister of India was there? आम्ही लोन हाडपाक गेल्यावर लोन काडपाक गेल्यावर बँकान does anybody come with us? But a Prime Minister was there. What was it? A psychological pressure on the chairman of SBI. And the chairperson told Adani, आमकडे पैसे ना, but I can give a guarantee that we stand by you. This was in 2014, after Modi was in power. And later on, जेन्ना Modi Adani घेऊन गेलो Australia, by that time Adani managed to get a loan of $1 billion. I'm going on record, $1 billion from the BRICS Bank in Shanghai. And that is how Australian government said, yes, we are ready to sell. ही माइन तुका विकता कित्याक तुझ्याकडे पैसा लोन मेवतलो तुका. आणि जेन्ना ऑस्ट्रेलियाचो लोक भायर आयलो प्रोटेस्ट करपाक लागलो की आमी अलाव करचे ना आमचे मायनिंग हांगा कोल येवपाक दिवचे ना. इट विल बी डिस्ट्रक्शन ऑफ द कोरल रीफ, द ग्रेट बॅरियर रीफ म्हणटा पळय ते. तेन्ना ते बँकांनी जो लोन प्लेज केल्लो दे कॅन्सल द लोन्स. अडानीन कितें केलें, गेलो मोदीशी पात्रांव कुछ करो आमकां मातसो हेल्प कर. बँकान लोन कॅन्सल केलो. वॉट डीड मोदी डू तुमकां सगळ्यांक खबर आहा? उगडास करा तो दीस 8 तारखेर नोव्हेंबर 2016 8 वरांचेर आयलो आनी म्हणपाक लागलो फेक करन्सी ब्लॅक मनी डिमॉनिटायझेशन. उगडास आहा तुमकां? आमी सगळे लायनीक रावल्ले. खूपशे आमचे जाणटे लोक आख्खे इंडियेक मेले लायनीन. आमी कितें केलें, पयशे बँकान घाले. And thereafter, the State Bank of India, Hyderabad branch, approved a loan of $1 billion. This was that black money म्हणटालो पळय, Swiss bankan ते हाडटा म्हणटालो पळय. That is why I call it FECU. And why that demonetization? It is linked to Goa. Today the destruction of Goa is happening कित्याक ते पयशे मेवले आनी ते पयशांनी कोल मायन घेतले क्वीन्सलँड. Everything is on record. आयज तुमकां दाखोवपाचो आसलो. पावसाक लागून no problem. We will make a video film of this and show it to you all. Because these are not allegations, these are facts. आनी मागीर कितें जालें? The government of India said, and I want the MLA to know because you can take it up with the government. The government of India said that we have carried out a study and by 2030 हे 2016 सांगला 2015 सांगला सॉरी 2015 की आमकां 136 million tons by 2030. What Mr. Olencio said 141, I'll slightly correct, it is 136 million tons by 2030. आता वो कोल येतलो हुंयचो इंडियेक कोल ना. There are coal mines in India. West Bengal, Orissa, Chhattisgarh, you name it, Bihar. Sogla in billions of tons, not millions, billions of tons coal are reserved. You can Google and you will find exactly how much of billions of tons. But Indiaच्या सरकारान कितें सांगलें? Supreme Court had brought a order. We have a very varisht आमचो advocate, he will agree that Supreme Court said only auctioning of mines. But the government of India did not challenge it. Why? They didn't challenge. ते म्हणपाक लागले आमचो अडानी हा ताका ऑलरेडी मायन मेवल्या हांगा लोकांक स्टार्ट करपाक मेवल्या जाल्यार अडानी लॉसान पडटलो. एकलोच let it be Adani and only Adani to bring the coal. And that is why Adani is going to bring the coal from Queensland to Goa. At the 136 million tons is a huge thing. वास्कोन घाल्यार पासून वास्को पुरोन वेतले तरी पावचोना जागो. सो कितें केलें जें आमच्या ऑलेन्स बाबान सांगला सागरमाला 25th of November 2015 25th November 2015 Sagarmala project approved केलो by the Cabinet of India under the chairmanship of the Prime Minister. Modi sat over it and approved that plan Sagarmala by saying Sagarmala is to connect Sagar,
दोरयाक माला झेलो झेलो हो दोरयाचो न्ही हो आमकां फाशी घालपाचो झेलो हो सागरमाला. This is what they passed on the 25th of November 2015. पळया सी द डेट्स. त्या सायडीक मोदी ताका क्वीन्सलँडाक घेवन वता. Mines are given. State Bank of India is giving a pledge. Within a few months, demonetization. पैसे are actually given. He buys the mine. हे सगळें ह्या सायडीक हाडपाक हें शिजूल्लें तांचें. बट जागो ना. तुमकां खबर आहा 2017 आय जस्ट फास्ट फॉरवर्ड. आमचो लेट श्री पर्रीकार द ग्रेट चीफ मिनिस्टर सो कॉल्ड चीफ मिनिस्टर 2017 जुनान बायना फिशरमॅनाची घरां मोडली तुमकां खबर आहा. 121 हाऊसेस. तो लोक खंय गेले. रिहॅबिलिटेट केले तुमी तांकां घरां बांदून दिली. तो ती जमीन खंय आहा आतां एमपीटी कडेन आहा. सगळें शिजूल्लें. आनी कितें सांगलें पर्रीकारान द सी लेवल इज रायझींग. सो एक दीस ते व्हांवून वेतले म्हूण खंय व्हांवून गेले. सो जमीन पळय आतां आमचो बाब रेजिनाल्ड MLA ऑफ कुर्तोरी आयला. ओके जस्ट सी so I'll just continue. If I forget, just remind me about an LAQ. So he zoom in MPT ओडपाक लागली. It was not 1 and 2 lakh square meters. It was lakhs and lakhs of square meters. And we have got those figures under RTI. So त्या सायडीक MPT zoom in ओडटाली. त्या सायडीक दुसऱ्या सायडीक शिजताले. Now तुमकां खबर आहा MPT was always a profit making organization. खूबशे हजारांचे हजार गोंयकार थंय काम केलां, पेन्शन घेतलां, बरे भशेन आपणाची फामील भुरग्यांक वयर काडल्या तांणी. टील 2014 व्हेरी इम्पॉर्टंट 2014 पासून MPT was a profit making organization. And then the great Modi ji chaiwala comes as the prime minister and MPT starts going in loss. आमच्याकडे RTI documents it starts going in loss suddenly. The same organization for decades it has been making profit. In 2014 it starts making loss. Why? 7,000 plus गोंयकार हारले MPTन काम करताले. तांकां इले करून VRS दिवन काडले and today only 1600 उरल्या. आणि ते 1600 मध्ये कितले गोंयकार उरले ते तुमकां शॉक जातले. There are very few Goans in that 1600. Why were they removing? एका सायडीक म्हणटा आमचे कडेन वर्कर्स ना. So there is no production. So we are going in loss. हे लोकांक काडटा production goes down and then they are saying loss. कित्याक सांगले ताणी आमकां लॉसान आहा म्हूण. Because they wanted to show MPT is in loss. आतां कशें तरी MPTक साल्वार करपाक जाय. बाबा आमच्यो बर्थ्स अडानीक दिल्यो. अडानीक तर बर्थ दिल्यो ऑन लीज जाल्यार आमकां पयशे येतले. One berth was given to Jindal. Am I right, Olencio? Okay? आमचे पळय लोकांक कशे काडले ताणी कामाचे. फ्रॉम 7,000 प्लस दे ब्रॉट इट डावन टू 1,600. मुद्दम लॉसान घाले सो दॅट दे आर डिपेंडंट ऑन अडानी एंड जिंदाल. आतां तुमकां खबर आहा आतां MPTक कशे आपकाचे चॉपक्यान हाडले पळय ते. कमिंग बॅक टू जोमीन हांवें मातशें हें केल्लें तें kept it in abeyance because I came to know Mr. Reginald is coming. Why? I please want you all to give a very big hand to Mr. Reginald. There is a reason for that, very important reason. Because taka khabar ha or na khabar ha, I don't know. But he picked up the LAQ which was given by somebody. And that LAQ was filed last year in the assembly. And थंय सगळे सांपडले. Where MPTन कशी जमीन ओडल्या पळय ती. जमीन सगळी ओडल्या लाखांचे लाख स्क्वेअर मीटर. एम आय राईट मिस्टर रेजिनाल्ड? येस येस. आणि 1 week back when the revenue minister Mrs. Jennifer Monserrat, she told the press आमचो धीरज बाब खंय हा पळय. He asked her, I saw his name.
he asked her that, ही जमीन ओढल्या. Don't you think whose जमीन? आणि तिकडे सांगलं this belongs to the state government. ही जमीन पण एमपीटीन ओढल्या belongs to the state government. And the revenue secretary also said this belongs to the state government. The captain of ports, Mr. James Braganza, said it belongs to the state government. But MPT chair, Muni's eyes, they don't care for our government and our elected representatives. They take orders from Adani. They said, let the minister say whatever. It's on record, correct? He said, state government of Maruni Bobo is zomin amchi. Imagine. And he has approached the state government for survey number allot korpa. आतून दाखवता की he knows it doesn't belong to him. But जबरदस्ती ओढलेली हा. So zomin कशी ओढलेली हा? कित्याक zomin ओढताले ते? They've reclaimed the land from दोरी and माती घालून. To get the coal इतलो येतलो 136 million tons हुंय दवरपाचो. Now I'm connecting it to Sagarmala जो आमच्या ऑलेन्स बाबान सांगला. What does Sagarmala mean? तो गोंयान घालपाचो हे connecting the rivers, the 6 rivers. On 25th of November, this 25 number, आमच्या एका पवित्र पुस्तकान हा 7 number is Oslo. आतून 25 number नोव्हेंबराचे श्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर 25th November 2016. I can tell you, internal sources have told he was there in office at 11 o'clock to clear the file. And he said the bill has been examined and agreed upon. Sign मारली. It is not even one line, half line. आमच्यो 100 नवयो काढून दिल्यो सेंटराक. IWAI, Inland Water Authority of India, which is based at Noida. आणि हे 100 नवयो दिल्यो आमच्यो. शापोरा, साल, म्हापसा, जुवारी, मांडोवी, कुमारजुआ, हे 100 नवयो. आणि जेन्ना आम्ही वो रेज केलो इशू वो कोलाक लागून म्हण बिकॉज वी न्यू वी हॅड स्टडीड एवरीथिंग की 136 million टन तर जाय जाल्यार ट्रेनीन वचोंक जायना इवन इफ यू मेक डबल ट्रॅकिंग. कित्याक देर इज एन एजन्सी कॉल्ड ECOM, AECOM, ECOM. तांणी मास्टर प्लॅन केलो एमपीटी. तर 136 million टन येवपाचो आहा आनी आमकां एक कंपनीक दिवंक जाय जाल्यार वन इज डबल ट्रॅकिंग. ताणें प्रपोज केल्लें आनी दीस गव्हर्मेंट एक्सेप्टेड. एंड ताणी सांगले एट द मोस्ट बाय 2030 MPT will be able to handle only 51 million ton per annum. 51 million ton. So बाकीचो सुमार 85 million tons कशे हँडल करतले. आता तुमकां गमले ह्यो 100 नवयो कित्याक गेल्यो त्यो आनी आमच्या सरकारान सांगला इन्क्लुडींग द कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स की इट इज फॉर टुरिझम, इट इज फॉर फेरी. आल्दोनासान ह्या सायडीक बानस्तारीसान ह्या सायडीक येवपाक. आणि आमकां आतां एक डॉक्युमेंट that document you will not see the names of our rivers. National highway तुम्ही जाणो, National highway 14, National highway 17, National highway 478 हे असले नंबर दिता. and today they have given numbers to our 6 rivers. तुम्ही तर IWAN सांगशात की आमच्या जुवारी रिव्हराचे किती झाला. तुम्ही म्हणता जुवारी किधर है, क्या है, नंबर बताओ मॅडम. आणि तुमकां सांगता आमकां एक आतां हालींच डॉक्युमेंट मेवला. In that document, it is clearly written the rivers by which coal will be transported. अब थंय आमकां 2 नंबर मेवलो. National River 68 and National River 111. I'm going on record. Please check it. National River 68 and 111. 111 is Zuari and 68 is Mandovi. काढली नावान आमची. ही पूर्वजांनी नावां दिल्ली पळय शेकड्याच्या शेकडे. ही नावां काढले नंबर दिल्यात. ते पळय चोर पळय कैदी असतात न्ही नंबर. दिस इज वॉट दे हॅव डन. सो दीस 2 rivers विल बी यूज्ड. आतां आमकां आनी एक RTI डॉक्युमेंट मेवल्ली आहा. दिस इज द लेटर सायन्ड बाय द अंडर सेक्रेटरी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया रिटर्न टू the captain of ports and now gala kind attention Mr. James Braganza, and in that he has written on again it is 18 September 2017 and थंय तो सांगता ह्यो 9 जेटी बेगीन बांदात म्हणटा. आयज तुम्ही पेपरार वाचला फोंडेचो लोक उठलो. 2017 जेन्ना आमकां हे गोमोल्ले आमी त्या लोकांक सांगुल्ले हांगा कोल येवपाचो आहा, कोल येवपाचो आहा म्हूण. MLA ऑफ मडकय बाब सुदीन धवलीकर that time he was PWD मिनिस्टर. ताणें कितें सांगलें वो कोलाक न्ही म्हूण हे आमी रॅम्प बांदता, मँग्रोव कातरलेले रॅम्प बांदता
गणेश चतुर्थीच्या टायमार विसर्जन करपाक म्हणजे पुजोवपाक. ओके, काल श्री सुदीन धावळीकर फॉर्च्युनेटली हॅज कम ऑन बोर्ड एंड सेड वो कोलाक लागून आनी आपूण अलाव करपाक ना. बेटर लेट देन नेवर. What we have been saying for last 2-3 years, the PWD, ex-PWD has finally accepted. Okay, it is on record. जेटी हुई येता पळय त्यो. सो तुमकां न्हवयेच्यो खबरो जाली, डबल ट्रॅकिंगाची खबर जाली. उरलें कितें? तरी पूण हो कोल पास जावपाक ना. नॅशनल हायवे. नॅशनल हायवेक आनी सागर मालाक कितें कनेक्शन आहा? तर एब्सोल्युटली नो कनेक्शन. आमी डबल ट्रॅकिंगाचें उलयता आनी आमी न्हवयांचें उलयता, बट हाव कम नॅशनल हायवे कम्स इन बिटवीन? ऑन 2nd November 2014, 2nd November 2014, the government of Goa, the National Highway Authority of India and the Mormugaon Port Trust signed a tripartite agreement. They signed a tripartite agreement on 2nd November 2014 saying government of Goa said आमी तुमकां full support दिता वो complete करपाक. Why? To transport coal. आता तुमकां गमले? Anything else you all want to know? We will show you where the tripartite agreement is there. That's why I said these are not allegations, these are facts. Now I want to tell about our, another bill which has been introduced in Parliament on 12th of March 2020, just before pandemic, lockdown जावच्या पयलीं. And that bill is known as Major Ports Authority Bill. हे bill 2016 introduce जाल्लें as Major Ports Bill. Major Ports Bill. ते lapse जालें 2019 जेन्ना parliamentary term काबार जालो. It has been reintroduced on 12th March 2020 by the Minister of Shipping, Mr. Manwadia, Mansukh Manwadia. And it has been renamed as Major Ports Authority Bill 2020. आतूनय हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या MLA of Kurtoli, Shri Reginald Bab. I've never met him in person, but I'm just seeing him. That he was instrumental, probably knowingly or unknowingly, he got some documents which was of help to us. And in that, we come to know that the Major Ports Authority Bill, and I also want to specially thank Mr. Sam, the Sarpanch of Majarda, because एक महिना पयले हांव ताजेशी आयलो, हांव ताका वळखना, तो म्हाका वळखना, but he allowed me to come and I explained to him that Major Ports Authority Bill he introduced जाल्लें हा parliamentan. And this, there are 4 sections. In that 4 sections, section 22A, 22B, 23 and 25 and 26. What does the section says? That जे power दिल्ले हा to the local bodies म्हणजे पंचायत, municipality and the planning bodies म्हणजे TCP and also the state government, they will have no powers and jurisdiction over the MPT once the bill is passed. And ये bill parliamentan pass चल्ले हा. I don't know if the MLA is aware of this. And you can still make noise. We have written the letter to the Minister of Shipping, to both the MPs. I'll tell you very frankly that when we sent the letter, number was there, Mr. Francisco Sardina called me up and he said, letter केल्या, because in that we said, please move an amendment or scrap the bill. You have to fight for Goa. Because in that letter we have said, when the bill was introduced as a draft bill on 12th March 2020, Shashi Tharoor, तुमका खबर हा, Shashi Tharoor आणि एक MP Saugata Ray म्हणून from Tamil Manila Congress, TMC, आणि दोघांनी fight केली on the floor of the parliament की हे bill introduce करून दिनाका, send it to the drafting table, send it back, let it be studied. You are taking away the powers of the panchayats, municipalities and the state government. There is no federalism left. हांव नको आमचो सार्दीन बाब हुंय हाडलो तेन्ना पळय ते. If Shashi Tharoor and Saugata Ray, on record it has gone that they fought to stop the bill. And then Mr. Sardin asked, "Arey Baba, ye कितें letter केलें तुमी? हे सदांच हाडलें." I said, "Sorry, Mr. Sardin, it was never there. हे introduce करता, हाडलें जाल्यार bill कित्याक introduce करपाचें?" He has promised he will fight and we are watching. All of us
गोंयकार दोव धरून रावया बिकॉज वी कॅनॉट एक्सपेक्ट एनीथिंग फ्रॉम MP ऑफ नॉर्थ गोवा बिकॉज इफ यू ऑल रिमेंबर ताणें फाटेफाट सांगुल्लें कितें आपणाक अपॉइंटमेंट घेवपाक PM कडेन 6 म्हयने लागता खबर आहा तुमकां ही हॅड टोल्ड एज अ मिनिस्टर 6 म्हयने लागता ताका अपॉइंटमेंट घेवपाक PM कडेन सो ऑलेन्स बाबान बेल वाजयली सो आय कट शॉर्ट तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा बट तुमकां ही खबर दिवंक जाय आसली दीज आर ऑल फॅक्ट्स हाव दे आर ट्रायंग टू डिस्ट्रॉय गोवा फॉर द प्रॉफिट ऑफ जस्ट क्रोनी कॅपिटलिस्ट जाणी 2014 एका मनशाक पयशे दिवन पोदेलीर बसयल्लो आनी आयज तर आमी फुडें सरना मेल्यार पासून उपकात्ता नाजाल्यार फ्युचर जनरेशन विल नेवर फॉरगिव अस देव बरें करूं Now we call upon Savio, member of FORCE, working for the students of Goa, to give them a choice to choose the medium of instruction. He is also an executive member of Goincha Equat. Please, Savio. मोगाळ भावा भयणानो चड टायम घेना फकत 2 मिनटां कित्याक पुलिसी येयल्ले आसात आमकां कोणाकूय प्रॉब्लम कोणा बोले कन्फ्रंटेशन करपाक नाका आमचो आज आमदार येयल्लो आसा हिंगा आमकां तरी उलोवपाक मिटींग करपाक आनी एक जमात करपाक आनी आमचे कितें अनुभव आसा ते तर सांगपाक तर आमकां अधिकार ना लागून आमकां हो प्रोजेक्ट कित्याक बंद दोना ते कोविड जाले म्हणटरीच लोकांक भायर सरोन आपली अनुभव जी आसा ती लोकां मदीं हाडपाक टायम पूण दियाय आमकां येताय मिटींग बंद कर लोकांक एक फ्रीडमूय ना नो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन एंड देर इज नो कंसल्टेशन देर इज नो डेमोक्रेसी लेफ्ट इन दिस प्लेस ऑफ गोवा इन द नेम ऑफ कोविड इन द नेम ऑफ लॉकडावन जायते कोताय ते कोणाकूय वालोर ना तुका आनी म्हाका कांयच वालोर ना तेका लागून हांव उपकार मागता आमचे आमदार जे आसा तो रेजिनाल्ड आहा हिंगा बाबाशान सरकाराक एक मेसेज पास कर जें कितें तेमी प्लॅनिंग केलां तें लोकां बोली हाडात लोकांक आपणागेले कितें डिफिकल्टी आहा ती एक्सप्रेस कोन्न दी आनी मागीर तुमी फुडें व्हरात कितें खारी आहा लॉकडावना हे कोर्सा भितर तेमी वस्तू केल्यात त्यो जायतें कोतात म्हळ्यार लोकांक भायर येवपाक मेळना आनी तांकां कांय रायटूच ना So we request the MLAs and everybody to see that there is no project in Goa ever carried on or anything that is done unless we get the right to express ourselves. आणि तुम्ही सगळे हिंगा येयल्यात बंद करपा लायल्या मिटींग तोरी आसता तुमचे प्रेझन्स आसा आनी तुमी कांय म्हणना आमकां कित्याक पडला म्हूण तुमी घरा रावंक ना तुमी आज येयल्यात आमचे बाडे हिंगा भाव भयणी आसा दीस आनी रात काम करतात दीस आनी रात भोंवतात गांवांनी एकामेकाक मेळपाक लोकांक जागृताय दिवपाक दुसरे फावटी मिटींग करता तेन्ना तुमी मागता तुमचे लागीं पोतून येवपाक मिटींग कित्याक आनी एक मिटींग कोतले ते पोतून येयात आनी जाता तितले लोकांक तुमी तुमच्या बारा घेवन येयात आमचो विल्फ्रेड बाब आसा विल्फ्रेड बाब आमी तुमकां सगळ्याक विंचून काडल्यात कित्याक तुमी आमचें आयकपाक जाय म्हूण आमदार जे आसा ते लोकां बारा आसपाक जाय लोकांचें आयकपाक जाय सो तुकडे एक विनंती आसा आमकां फ्रीडम आसा पुऱ्यान तुगे 144 काबार जावन दी तुगे तें कोवीड काबार जावन दी तुमी काम सगळें बंद करात म्हूण तुमी सरकाराक सांगपाक जाय आमकां पयले भायर येवन आमकां एक्सप्रेस करपाक आमकां फ्रीडम दी आमकां तर एक्सप्रेस करपाक फ्रीडम ना तुमकां काम करपाक आसपाक ना आमकां रायट दी आमकां till the time we don't have freedom to express and till the time you don't have the courtesy to listen to the people come to the people let them tell what they want to do and then you all can decide what has to be done thank you Aga Morgan Ulla Marta, Custod D'Souza, President, Old Cross Fishing, Canoe
ओनर्स कॉर्पोरेटिव्ह सोसायटी ताणें PIL घातलेलें MPT चेर आनी ती केस जिखलोलो. पण सद्या सगळे लोकांक हाजीर आसलेलें देव बरें कर म्हणटा. कित्याक पावस येयलो आनी पुलिसांची भिरांतीन देखून भिरांत ना म्हूण आमी पुलिसांक पयलीं सद्या दाखयली. तुमी चिंतना काय पुलीस MLA लागून भियोन गेले अशें म्हूण. पुलीस आमकां लागून भियोन गेले. आमी गव्हर्मेंट सारकें सारकें सारकें. आतां तुमकां जेन्ना 2011 तुमकां खबर आहा एक नुस्तेकार भावांनी व्हडलें हेजिटेशन केलोलें. आख्खो पोर्ट बंद केलोलो आमी सगळ्यान मेळोन वास्कोकारांनी. आनी तेन्ना आलो बिस्मार्क फादर आमकां सपोर्ट करपाक. कोण नाहलो MLA, एक देखून MLA ना, एक कावन्सिलर देखून नाहलो. आयज बिस्मार्क फादर मरोन गेलो बाबडो. तेजो सदां म्हाका उगडास येता कित्याक तो म्हाका घेवन भोंवतालो आनी तेका म्हाजेर विश्वास आहलो. तसोच मागीर तेका वास्कोकारांचेर विश्वास येयलो. आयज आमी नुस्तेकार 11 घोर मोडपाक काडली आमची नुस्तेकारांची. कित्याक लागून हें आमकां पयलीं खबर ना. ह्या कोला लागून म्हूण. जेन्ना आमी बिस्मार्क फादराक हाडलो, बिस्मार्क फादर सगळे लोकांक घेवन रस्त्यार येयलो. वचोन पणजे बसले आमी. आनी तेन्ना गव्हर्मेंट काँग्रेस आहलो आनी ऑपोजिशनान बाब मनोहर पर्रेकर आहलो. बिस्मार्क फादर सगळे लोकांक घेवन पणजे इगोर्जी मुखावयल्यान बसलो आमकां सगल्यांक घेवन. आनी ते वक्तारूच काडला आनी पर्रेकर येवन आमचे फुड्यान बसलो. कित्याक लागून बसलो तो? आपणाची सिंपती दाखोवपाक. थोडो तेंप जालो काँग्रेसा उडयलो, BJP काडलो. BJPचो चीफ मिनिस्टर जालो पर्रेकर. ती घोरांक लागून तो येवन बसलोलो आमचे बारा. सारकें. आयज पासून ती घोरां कोर्टान केस चालू आहात. केल तेणी काबार केल ना. हे लोकांक पिशें काडपाक येताय. लोकांक बरें कोण करपाक येनाय. उगडास तर म्हजे मोगाड भाव भयणां कोण बरें करपाक येनाय. हे तर बरें करपाक येयलोले. आयज हिंगा हजारांनी लोक हाजीर आसता आहलो. हेच लोकांक फोन मारून सांगताय तुमी थिंग वचनाकाय म्हूण. ते तुमचे दाणे पडटा म्हूण. आयज लोकांचो आवाज कोण बंद करताय. हे बरे आमदार तर आमी बरे निवडून हाडलोले आमचे बरे आहलोले. आयज सारके रावन आयज आमकांच हें लागता. कोवीड आमकां लागता. हिंग मिटींग कोत तेच लोकांक लागता. हें रेल्वे ट्रॅकिंग काम चालू कोत तें लेबरांक लागना. तें कित्याक काम बंद जायना. अरे आमी ही मिटींग कित्याक घेताय. आमी आमचें गोंय सांबाळपाक घेताय. सारकें मरे. ही मिटींग कित्याक हाडली. आमी पयशे बॅग घेवपाक येयले. बॅग घेवपाक येयले. कोणे बॅग घेवपाक येयला. म्हाज्या घराको येयलो बॅग. तुमकां खरें सांगता हांव. हे जमनीचेर उबो रावपाक पावनाका हांव. हें बॅग म्हाज्या घराको येयलोलें. आनी हांव सदां भुरगेपणांत चिंतालो म्हणटालें बॅग येताय म्हूण. खरें बॅग येताय घरा कडेन. कोण लिडर जाताय न्हू तांकां बॅग येताय. उगडास दराय म्हजे मोगाड बाबा आमच्या घराको येयलोले. जेन्ना आमी टिलक ग्रावंडार पब्लीक हियरींग दवरलोलें त्या दिसा घरा कडेन येयले म्हाजे. तुका कितें जाय तें सांग म्हणपाक लागले. हें आयज पासून कोण उलयता हें उतरू. कोण उलोवपा न्हय. आयज हांव म्हजे माय पायची कुस्तार आहा. कोणाचें कुस्तार ना. ताका सांगलें. तो म्हाका म्हणपाक लागलो तुगे मेंबरांक म्हणपाक लागला आपूण की जाय. हांवें म्हणलें तूं तर म्हाज्या मेंबरांक दिता. एक म्हणलें आमगे ऑफिस आहा. एक धाकटें ऑफिस आहा आमचें नुस्तेकारांचें. ते ऑफिसां यो म्हणलें आनी त्या मेंबरांक उजी तूं सांग तांकां कितें जाय तें दिता म्हूण. तो म्हणपाक लागलो आपणाको ती ताकद ना तुमगे ऑफिसां येवन मेंबरांक सांगपाक. कित्याक ना ताका ताकद. म्हाज्या घराको येवपाक जालें. हांवें म्हणलें दुसरे पाटी तूं म्हणलें चुकोन देखून आमच्या घराको येनाका. JSWचे मनीस म्हाज्या घराको येयलोले. जिंदाल म्हाका सांगपाक तुका कितें जाय तें सांग म्हूण.
हांवें म्हणलें म्हाका कांयच नाका तुमचें, तूं तर मेंबरान दिता, मिटींग थारायता, तूं यो आनी तिंगा सांग. आयज म्हजी मोगाड भाव भयणां तुमी जाणाय नुस्तें उणी जालां दोरयेन. केशें हांव दोरयान काम करपी मनीस, रात दीस हांव दोरयान वचपी मनीस. आमी ल्हानपणीसान आमकां मायन पायन दोरये दाखयलेलो. हे आमचे घर काडून आमकां खंय दुसरे कडेन मारूं सोदताय. सागरमाला प्रोजेक्ट हाडलो. आमच्या वास्कोच्या बोटकारांक आनी थोड्या नुस्तेकारांक सांगलें तुमकां बरी जेटी बांदून दिताय म्हण. जेटीच्या नांवान आमकां सगळे खारवाड्या वयले लोकांक काडपा रेडी जाले. आनी एक MOU सायन करपा आसलो. त्याच्या फाटल्या बिस्मार्क फादरा फाटल्यान आमकां ओलेन्सो बाब मेवलो. एक ल्हानसो हांवें व्हिडिओ चोयलोलो, व्हायरल जालो हेजेर बाबड्याच्या ओलेन्सोचेर. एक मनीस उलयता ओलेन्सो आपणा कॅरियरा लागून हें कोत्ता तें कोत्ता तें. ओलेन्सो भोंवता ते भाशेन ते व्हिडिओ करून व्हायरल करपाक कांय न्हू, सोंपें म्हजे बा. हांव तुजेर वेगेन्स उलयना, पूण ओलेन्सो बाबान कितें काम केलें तें तुमकां सांगता हांव. जेन्ना ड्रेजिंग प्रोजेक्ट हाडलो, ड्रेजिंग आसलें 16 मिटर, तेणी गोवोरमेंटा कडेन गायलें 19 मिटर करपाक. आमकां कांयच खबर ना. थोडी म्हायती काडली आनी आतां केस कोर्टान घालतलो जाल्यार हे हिंगाची हिंग न्हू ती, पुना वयचें पडलें आमकां जेटीन. आनी आमगेले म्हागे सायडीन फकत 60 मेंबर आहाय. हांवें मेंबरांक मांडलें मेंबरां कडेन, आमी जोरी तर हें आयज ड्रेजिंग जोरी तर हाडायनाय जाल्यार आमी व्हांवोन वयतले, घरां आमची व्हांवोन वयतलीं. ओलेन्सोन एंटनी मास्कारेनासा एक सायंटिस्ट मेवलो, तेकोणी चाललें हें ड्रेजिंग जोरी तर 19 मिटर तर करपा दिलें जाल्यार खूंय मार बसतलो म्हूण. एंटनी मास्कारेनास म्हणपा लागलो हें ड्रेजिंग जोरी तर तुमी एमपीटीक करपा दिलें 19 मिटर आख्खो बेल्ट जाल्यार म्हणपा लागलो कुट्टायेचो पूल देखून कोसोवपाची चान्सीस आहाय म्हणपा लागलो. सारकें ओलेन्सो. तेजेर आमी मुखार गेले, एनजीटीन गेले आनी एनजीटीन वचून केस मांडली. आनी आयज ती देहा कृपेन आमची केस पास जावन तो प्रोजेक्ट 350 करोडाचो प्रोजेक्ट तेंचो आमी बंद उडयलो. जायते जाण भाव आमकां, जायते जाणां भाव, आमचेच भाव, आमचेच गोंयकार भाव सदां म्हाका कितें म्हणटाले, अरे तुमी कोणा कडेन झगडटाय, कोणाचेर केस घालताय, केस घालताय, तुमी कोण रे, तुमी मूस मरे, तुमकां अशें कोण चिड्डायतलो म्हणपा लागले पांया कडेन धरून. पूण आयज गोंय साहेबाच्या आदारान आनी ओलेन्सोच्या आदारान आमी ती केस जिखले आनी तेंचो प्रोजेक्ट बंद उडयलो. हें ड्रेजिंग देखून लिंक आहलें ओडशाक लागून म्हणजे मोगाड भाव भयणांदो. आमी कितलीं वर्सां जालीं वास्कोकार बोब मारताय. आयज खरें दिसता चोवपा गेल्यार कोल गोंयान बंद जातोयच म्हूण आनी बंद करपा जावं आमी, जावंकूच जाय. जावपाकूच जाय. तो इतलोच आवाज आयकून 2 आमदार येयले, हाले 10 आमदार येतले. येवपाकूच जाय. तुमकां दिसना येवपाक ना, आमची काम करपा, आमची उतरां आमची आयकोवपा. चल तुमची तुमी कोण काय, कोण तो CM, कोण तो आमचे भाशेन मनीस सेम आमचे हात घातले रोगोत येतले तेजे रोग स्कूल हेजेर आमी बोब मारताले. हांव मुगेले धंद्याचे वद्दान आनी भुरग्याचे फॅमिली वद्दान पावना आसलो म्हूण हांव मातसो उरलोलो. पूण तुमकां खरें सांगता हांव, बॅग म्हाका येयलोलें तें हांवें घेवना आनी घेयलें जाल्यार देखून हांव आज गाडयेन घरा पावनाका. कळ्ळें तुमकां न्हू मोगाळ केन्ना उगडास धराय. जाय जाण अशें करून खबर आयज गोंय कित्या लागून हा जाण तुमी थोडेच, हें गोंय आमचें थोडें कोणा लागून उरलें तें तुमी जाणाय. एसलेस एक्टिविस्ट आहाय न्हू, तांकां लागून गोंय म्हाका जाल्यार दिसता
म्हाका जाल्यार दिसता इतलें सांगून हांव सगल्याक म्हजे मोगाळ भाव भयणांदो अशेंच झूज दवरया कितेंय जावं चोय आयज डबल ट्रॅकिंगाचेर ते लेबर काम करताय तांकां तर कोवीड लागना आनी आमी बरें उतर उलोवपा येता आमचें गोंय सांबाळपा लागून आमकां कोवीड लागता जाल्यार सरकाराची व्हडली चूक आहा तुमकां दिसना सारकें मरे जाल्यार म्हाका जाल्यार दिसना आमच्या गोंयान कोरोना ना म्हाका जाल्यार दिसता आमी हें गायलें सांगना ग्रीन झोन हें फुडार जावन मरपा दिलां आमकां उगडास दोरे तेणे आजून पासून गोवोरमेंटान दाखोवनी की कोरोना पेशंट गोंयान एक तरी मेलोलो एकलो तरी कोरोना जावन हेंकां हॉस्पिटलां वताय लोकांक कोवीड जालें म्हण आनी उपाशी मारताय उगडास दोराय सगळ्यांक खबर आसतली आनी कोविडाचें घालताय आमकां हिंगा मिटिंगे कोवीड जाता काम कोत्त्यांक कित्याक जायना एमपीटी कित्याक बंद पडना एमपीटी कित्याक बंद दवरनाय हॉटेल बंद दवरले बार बंद दवरली लोकांक उपाशी मारली हेणी लोकांक उपाशी मारले कित्याक लागून हो प्रोजेक्ट पास करपा हें काम पास करपा लागून सो म्हजे मोगाड भाव भयणांनो तुमचे कडेन हात जोडून मागता आयज आमी 100 जाण आहाय फाल्यां 1000 जाण एकठांय कराय दोग जाणां हातीन घेवन येवाय प्लीज देव बरें करूं आतां आमगे गांवचो भुरगो सिलरॉय तुमकां न्हू सांगतलो ताका कितें बोगोत तें हे रेल्वे ट्रॅका लागून गुड इवनिंग हांव उतोडेचो आनी हांव केन्ना अशें करून जायत लोकां मदें केन्ना उलयलो ना आनी म्हाका केन्ना एक्सपिरियन्स ना बट हांव येयला आयज सांगून जालें मुगे फिलिंग्स आनी आमी वाड्यावयली फिलिंग्स आहा लोकांली सो लायक फ्यू मंथ्स बॅक बाब कॅप्टनाक थिंगा मिटींग घाली कित्याक थिंगा मिटींग घालली गोरजे कडेन आनी बारीकशें नोटीस धाडलें सगल्यांक वॉर्ड क्रेसनान धाडलें सगल्यांक नोटीस धाडलें की ताका एक जमा त्या हांव गेलो म्हाकाय खबर आसूं ना कोलाचें कितें आनी हांव आय एम अ सीमॅन आमी कितें म्हणटाली आमी येयले एन्जॉयमेंट गेले आमी म्हणटाले हितून तें आमगे जाणटे झगडलीं रेल्वे पासत आमकां कितें करूंक जाताली कांय करूं रेल्वे येयली हें आमगे चिंतप आसलोलें सो हांव गेलो आनी हांव तेंच बारा एक दीस बसलो आनी म्हाका कोण येयलें बाबा एस इंस्ट्रक्शन आहा एशे स्कुलाचे वयता आतां वयता तेजे कोल सो एक दीस हांव गॅलरी गेलो आमगेलें मुगे घर सामकें रेल्वे बोगल्या आनी हांव आयज येयला मुगे घर वयता मग येयला हिंगा मुगे रस्तो वयता मग येयला वो मुगे दुरीक वयता मग येयला हांव येयला म्हाका कोल नाका कित्याक हांवें बारीकशान चोयलें आमी घराक मुगे गॅलरी ऑयल पेंट मारलो हांव सदां म्हणटालो डेडी म्हणटालो अरे हें पासाचें जाता हें पासाचें जायना वो आख्खो डस्ट दाट्यालो ऑयल पेंटाचें घासल्यार देखून वचना आनी तो डस्ट भायर वयतलो आनी आमी सुस्कार घेताय आनी तो आमगे भितर आसतलो खबर ना लोकांक खबर ना हें लोक म्हण कितें आयज म्हाजो वाटेन 3 ट्रॅक आहाय उतर 2 ट्रॅक वयता लोक कितें म्हणटा आनी 2 गाय येयले जाल्यार कितें जालें कांय जावपा ना लोकांक खबर ना हांव मागोता उतोडदा मोडा लोक आहा म्हाजोळदाय कोस्टल बेल्ट आहाय ते कितें म्हणटाय रेल्वे तेजशे येता गाडी तेजशे वयता आमी कितें लावता आमी मिस वचो म्हळ्यार पुरो मिस जायन वचो जावपा ना दिसता वचो जावपा ना एशी आत उतोडदा मिस वयताय गाणींतल्यान वयताय कोण उतोडकाराय वयताय वचनाय गाणींतल्यान वयताय हेच्या मुखार आनी वचपा जावपा ना सो हांव मागोता सगळ्यां लागीं आमी वील स्टँड टुगेदर वील फायट फॉर दीस आनी वी हॅव टू फायट फॉर दीस आतां हांव मागोता बाब विलफ्रेड दिसा लागीं पयर आमी एक मेमोरेंडम दिल्लें तुका कडेन हेच्या पयलीं लेटर दिलो केलोली सो कितें रिप्लाय येयला सीएमाक असो न्हू कलेक्टराक हांवें डेट मागिल्ल्या सगळ्यांक तेची सर्वे दॅट इज गुड सर्वे न्हू एक सगळ्यांक आमगेले गोंयचो एक वोट आहा हय मागीर आमकां कोल नाकाचें एक एसोसिएशन एका पंचायता सगळे एमएलएगेन एक आमी एक मिटींग मागिल्ल्या कलेक्टरा कडेन तो डेट दिता आमी मागीर हांव कळयता थँक्यू तेणे बाब म्हणटे भाशेन हें कोताय ते कितें लेटर ओवर एक रिप्लाय येना इतू तेणें हें केलें एजिटेशन फायल केलें तेणें कितें कंप्लेन फायल केलें रेल्वे सेम येयलें एक लेटर रिस्पॉन्स येयलें पळय तें येयना तें काम करीताय कोताय तेश कोताय पयर आमी सर्वे केलोली उतोडदा इगोरचे कडेन स्टँडलीगे प्रॉपर्टी तेणें होंडमाली सर्वे म्हणटा स्टँडलीगे बाटा मालमो तें म्हणटाय ना तेंको एक्झॅक्ट प्लॅनूय ना कांय ना तें कडेन डेंपरां येताय
हेंगा थंय आमी खाताय आनी म्हणटा कितें आपण आले तें जायना आनी हांव तुमकां मागता प्लीज म्हाका एक असो कॉन्फिडंट मेळ्ळें तेंगे मिटिंगे वचोन तेंगे तो कसलें रेल्वे काम जाता एक खूंय होंड माता एक बुर्रो एकदम हिंचार तुमकां रायट आहा आनी हिचार भिना काय भिवपा गरज ना हांवूय म्हणटा कितें म्हाका अशें आम कित्याक पळोवन आम पोंड भाजता हें आनी उरना हांव पयर आम सगळे काळे हिंग गेले रेल्वे हितून गेले 10 ट्रॅक येताय आनी 10 ट्रॅक येता कॉलेज ऑपोजीट खबर माजोडकर खबर माजोडे 10 ट्रॅक येताय कॉलेज ऑफ शेत पुरेन कोणा खबर ना कोण गेला मागीर कितें म्हटलें आमकां सांगलोलें सांगपा न्हू इश्टा विचारूं जाय वचाय खबर काडाय आमगे सिमेन जायचं सीएम हें आमगेलें सिमेन हाय सदां कितें म्हणटाय USPH लिमिटेड युनायटेड स्टेट पब्लीक हेल्थ लिमिटेड आख्खी सगळे डिफरंट डिपार्टमेंट जॉयंट जाताय आनी एकामेकाक कॉर्डिनेशन रावता आनी सपोर्ट करताय आनी त्या दोना बोटी 100% पॉयंट मेळटाय सो ते भाशेन आमी सगळ्यांनी युनायटेड रावपाचे एक कडेन रावया आनी सगळे ह्या कोलाचे हांगा कोल नाका आनी सगळीं येयलीं पासां रावलीं मग थँक्यू व्हेरी मच आज पयस सान येयला फ्रॉम कुंकोली म्हजो गांव भाव डॉक्टर जॉर्सन फर्नांडीस ENT आणि रोटरी president. Please come, doctor. कमी झाला नाका गरज ओके सुरवात जावचे पयलीं ताळ मारल्यो हाजे परिणाम 3 आसात एक म्हणल्यार तुमकां अपेक्षा की बरें आयकतल म्हणून म्हाजें प्रेशर आयला आतां म्हणजे बरें कितें तरी उलोवचें पडलें दुसरी अशें आसा की मिटींग उलोवपाक काबार जाली ताळ मारता चल हेगे जालें पाळ पडलो दिरो वच म्हणून आनी तिसरी पळय आसा जेन्ना पळय तूं फेडार जाता हो बंद करना म्हणून तेन्ना मदीं मारता आतां मदीं मातशें ताळ मारनाका काबार जावप रावात आम कुंकळकार पळय आसा नेली बाय आसा कुंकळचेंच आमी नोटोरियस पीपल झगडी झुजां उबी रावतात फाटीं सरनात आनी ताका लागून चड करून आयज हांगा आयिल्लो आसा हो कोल पळय आहा ताका लागून आमी तुमची पळय आमकां वास्को पळय हियरींग आशिल्लें तेन्ना आमी गेल्ले आनी ते सगळे पेपर हांवें हाडिल्ले आसात आयज हे एकय क्वेश्चनाक गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान म्हाका आन्सर दिवं ना आज मेरेन आन्सर दिवं ना एक नागरीक आमी आनी नागरीक जावन जर आमकां जर हाजे आन्सर मेळना जाल्यार जायत गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी कोल आमकां नाका तुमकां इतली वर्स लागतात आमकां रिप्लाय दिवपाक आमकां नाका आमी दोतोर जावन आमी जर फाटीं रावले जाल्यार जायत जाल्यार कोता येवपाना कित्याक दोतोरांनी उलोवपाक जाय जो हेल्थाचे पळय परिणाम कितें पळय जाता ताचे बद्दल आमी उलोवपाक जाय आतां जेन्ना पळय आमी रेल गाडी पळय म्हणटात ताणें पळय आमी ट्रान्सपोर्ट पळय करतात रेल गाडी आमची डिझलाचेर चलता डिझलाचेर चल्ली केन्ना डिझलाचो पार्टिक्युलेट मॅटर जो पळय फाटल्यान पळय धुल्लो भायर सरता तो धुल्लो भायर सरता ताजोय बीन आमचे परिणाम जाता एक जालो दुसरो जेन्ना पळय रेल गाडी हेजे ट्रॅक्सांचे पळय वता तेन्ना आवाज जाता आवाज जालो की ना मनशाची जी पळय डेव्हलपमेंट पळय आसा तो हॅम्पर जाता ग्रोथ एंड डेव्हलपमेंट गेट्स हॅम्पर्ड इंटेलेक्ट पळय आसा भुरग्यांचें तें हॅम्पर जाता रातचो तो मदीं मदीं उठटा ताजेर तुका मेंटल टेन्शन जाता आतां हें मेंटल टेन्शन स्ट्रेस पळय म्हणटा न्ही ताका 2 तरेच्यो आमची बॉडीन फायट करपाच्यो वस्तू आसात एक म्हणल्यार कितें तुमी सुण्या पळयल्यात आतां सुणी कितें करता तें म्हाका सांगनाका हांव सुण्या पळयल्या तुमी 2 सुणी झगडपा लागली एक कोण पळय वीक आहा तो कितें करता बोकां शेपडी घालता आनी धांव मारता कुंकळकार बोकां शेपडी घालून धांव मारपा मनीस न्ही आमी शेपडी टायट करून झगडपाच मनीस आनी तशेंच तुमी जावपा जाय नाजाल्यार हे लोक फाटीं वचपाच न्ही ह्या देंवचार आमच्या हड्ड्यार बसपा आयलाय सो हे जे पळय झगडी आसा आयदर यू टेक अ फायट और यू टेक अ फ्लायट वी आर नॉट गोइंग टू टेक अ फ्लायट बट वी आर गोइंग टू फायट दॅट इज वॉट शूड बी द स्पिरीट ऑफ ऑल ऑफ यू ओके आतां जेन्ना पळय आमी एक गाडयेचे पळय मेंटल टेन्शनाचे बद्दल उलयतात वायब्रेशनाचे बद्दल उलयतात घरांक फुटी येता पळय ताचे बद्दल उलयतात हे आमचे रेल गाडी लागून जाली आतां हो कोल्ड डस्ट पळय आसा हो कोल्ड डस्ट कितलो पयस वता आतां तुमच्या बाबान सांगिल्लें आसा की थोड्या लोकांक दिसता की ते तागेले प्रॉब्लेम रे तागे घर लागीं आम पयस आय म्हणून अर्दी किलोमिटर पयस थंय हो डस्ट वचपाक शकता आनी वारें मारलें जाल्यार जायत ताज्या पयसूय वचपाक शकता हो डस्ट पळय आसा हो रेस्पिरेबल डस्ट म्हण आसा रेस्पिरेबल म्हळ्यार सामको बारीकचो बारीक तो तुका मेजपाक बरेंच कठीण
ते मेजपाचे मशीन हाली फॅक्टरीज आनी बॉयलरा कडेन आसा, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा कडेन ना. कित्याक लास्ट टायम आमी तांकां सांगिल्लें हाजेर तुमी स्टडी करात. तेमी आयज मेरेन स्टडी करून आमचे कडेन रिपोर्ट दिले ना. ते आमी धाकटेशे मशीन आसा, गुडीम पळय येता आमचे, हाजेर पळय घालता आमी सोडा बॉटलेचे तशें येता, ते मातशे कॉलराक लायतात. जे पळय कामदार पळय आसा, काम करता थंय ताजे वयर एक लिटमस पेपर सो आसता, तो पेपराचो वेट काडटात. वेट काडलो की ना, तूं 8 वरां काम केलें, ताजे नंतर त्या पेपराचो वेट परत काडटात. तातूंत कितलो डस्ट बसला तो आमी मेजतात. ते प्रमाण तुका कळटा बाबा हो मनीस कितलो धुल्लो खाता, जो आमकां दिश्टी पडना, पूण डायरेक्ट आमी भितर घेता पळय तो आमी मेजून काडटात. वो दुसरो पळय डस्ट आसा तो मेजपा इजी. तो आतां तुमी सांगलें पळय वण्टीचेर बसता, ऑयल पेंटाचेर बसता, आमच्या खुमजाचेर बसता, हाताचेर बसता, धुता सणसण काळें वता, तो तुगेलो नॉन रेस्पिरेबल डस्ट. रेस्पिरेबल डस्ट म्हणटा तो जिगान, तो भितर गेलो की ना पुलमाची दुयेंसां जातात. आमकां ऑक्सिजन कमी जालो की ना काळजाची दुयेंसां जातात. समजणी मेळ्ळी तुमकां आतां. सो ही दुयेंसां ना जातली जायत जाल्यार आमकां हाजेर कोणें तरी स्टडी करपा जाय. आमचे कडेन हे हेल्थ स्टेटसाचेर स्टडी केल्ली, इम्पॅक्टाचेर आमचे कडेन स्टडी ना आयज मेरेन. आमचे कडेन व्हायब्रेशनाचेर स्टडी केल्ली आमचे कडेन आयज पर्यंत कोणें केल्ली ना. नॉयज पॉल्युशन पळयता ताजेर स्टडी केल्ली आमचे कडेन ना. आमचे भुरगे बाळ पळय आसा तांचे परिणाम कितें जाता ग्रोथ आनी डेव्हलपमेंट इंटेलेक्ट ताजे बद्दल आमची स्टडी केल्ली ना. आतां ही जर तरी स्टडी केल्ली ना, आखे जगभर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन म्हणटा देर इज समथींग कॉल्ड एज अ प्रिकॉशनरी प्रिंसिपल. वो प्रिकॉशनरी प्रिंसिपल म्हणटा तो असो आसा, बाबाशेन मातशें आयकून घेवचें, कित्याक हे आमी गव्हर्मेंटा कडेन मांडपा जाय. प्रिकॉशनरी प्रिंसिपल म्हणल्यार असो आसा, जो कसलोय प्रोजेक्ट कोणूय पळय हांगा हाडटा, आमचे कडेन जर तरी एविडन्स बेस्ड स्टडी ना, हेल्थाचेर ना आमचे कडेन, व्हायब्रेशनाचेर ना आमचे कडेन, नॉयज पॉल्युशन ना आमचे कडेन, मेंटल स्टेटाचेर ना, जाल्यार ही स्टडी ना जाल्यार जायत जे कोण मनीस हो प्रोजेक्ट हाडटा, कोण ते आतां तुगे रेल्वेज, दुसरे कोण इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, तिसरे कोण हायवेज, चौथे कोण एनवायरमेंट. जबाबदारी आमची वो रिपोर्ट आमकां करून दिवपाक आनी सांगून दिवपाक की हाजेर तुमचे हेल्थाचे परिणाम जावपाना म्हणून. हाका म्हणटा प्रिकॉशनरी प्रिंसिपल. वो प्रिकॉशनरी प्रिंसिपल जर तरी गव्हर्मेंटा कडेन ना, गव्हर्मेंटान जबाबदारी घेवची, लोक हाजे फुडें कितें करतात ताचो. कित्याक लोक कितेंय करपाक शकतात. कित्याक हांवें तुमकां आतांच सांगलां, आयदर यू टेक अ फ्लायट ऑर यू फायट. सो गव्हर्मेंट हॅज टू बी रिस्पॉन्सिबल इफ यू आर गोइंग टू फायट विथ देम. And that is something which is very important for all of us to understand. समजून मेळ्ळें तुमकां. आतां लास्ट प्रोग्राम पॉयंट गेलो. मोठो पळय केन्ना प्रोजेक्ट पळय येता, त्या प्रोजेक्टाक स्टडी करपाक आमचे कडेन एनालिसीस म्हण आसा आनी हे जगभर उजार करतात. हाका म्हणटा आमी पेस्टेली. पी इज पॉलिटिकल. आतां पॉलिटिक्साचें कितें आसा हें तरी तुमकां सगळ्यांक खबर आहा. सावडे कोण आसा, हांवें करूंक उलयना. पॉलिटिक्साच्या सायडीन कोण आसा हे प्रोजेक्ट वयर घालपाक, गोल कोणालो नांव आयली. सो आतां तुमकां कळ्ळें, तुमी आतां जरी तरी हो गव्हर्मेंट आमचो अजबाबदारी म्हणटा जाल्यार त्या जबाबदारी कोण घेवपाची. वोट कोण मारिल्लो, आमी मारिल्लो. ती 5 रुपयान 2000 नोट घेवन वोट मारना काय. तुमगे जबाबदारी पळयात. कोविड लागला हे पळय जे फुडारा पळय कितें जातलें ते जबाबदारी तुमी घेवपा जाय. कसलो गव्हर्मेंट आमी निवडून हाडटा काय म्हणून. सो पॉलिटिकल, पी फॉर पॉलिटिकल, ई फॉर इकॉनॉमिक. ह्या प्रोजेक्टाचेर आमकां गोंयकारांक तुका आनी म्हाका फायदो कितें. झिरो. वॉट इज द प्रॉफिट फॉर अस. आमकां इकॉनॉमिकल डेव्हलपमेंट कितें जातलो म्हाका सांगात. तो हो बॅलन्स करपा जाय. आतां आमी कोविडा बद्दल उलयतात. कोविड-19 पॅन्डेमीक पळय आसा इज अ मॅटर ऑफ लायफ्स अँड लायव्हलीहूड. ना लायफ्स म्हणल्यार कितें आनी लायव्हलीहूड म्हणल्यार कितें. लायव्हलीहूड म्हणल्यार आमची इकॉनॉमी. लायफ्स म्हणल्यार कितें आमचे. आमी शटडावन केलो, लॉकडावन केलो, नॅशनल लॉकडावन. कितें जालें, जीव सांबाळले. लायव्हलीहूड कितें जालें, सकला गेले. आनी आतां कितें केलें, गव्हर्मेंटान सगळें ओपन केलें, लायव्हलीहूड वर हे गेले आनी लोक मरपा लागले. सो हो बॅलन्स आमी हाडपा जाय. हो बॅलन्स जर तरी आमी हाडना जाल्यार तुगेले प्रोजेक्ट हांगा येवपाक कोतायना. समजणी मेळ्ळी तुमकां आतां. सो एक पॉलिटिकल, दुसरो इकॉनॉमीक, तिसरो आसा तो सोशल. लोकांचेर परिणाम कितें जातलो, सोसायटीन कितें जातलो ताजे बद्दल आमी पळोवपा जाय. कित्याक आतां तुमी पळयलें जायत गेट पडली की ना तुगेले पळय रेल रोड पळय आसा तो तुगेलो ब्लॉक जातलो. तुका बेगीन वचपा जाय. तूं कितें करता, 4 गाळी मारल्यो, नेम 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 कर. हांवें तुगे गेटी वयर जायना. मागीर तूं कितें करता, फास्ट हे वटेन ते वटेन गेलो, ह्याला गाडी ते म्हणटा म्हगे गाडी कित्याक लायले, दोगांयनी झगडी. हे रोड कंजेशन जातले आनी हें जाता आनी आज फुडें बीन जातले आनी चड जातले. सो वी हॅव टू वर्क आउट ऑन ऑल दीस थिंग्स. सोशल जालें, चवथें टॅक्नॉलॉजिकल. आमकां टॅक्नॉलॉजिकल डेव्हलपमेंट कितें जातलो,
आमचे कडेन सध्या ते बारके टेस्ट घेवपाचे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा कडेन ना आनी कितें टेक्नॉलॉजिकल डेव्हलपमेंट आमचे कडेन जातलो हो कोल म्हणटा तो 300 मिलियन वर्सांचो पयलींचो हो आमचो न्ही आमच्या पुर्वजान आमकां दवरिल्लो तो आमी आतां एकाच टायमाचेर पयस करपाक काबार करतात आनी आमची फुडली पिढी घेता तेका आमी कितें दवरलां आमी दवरलें कितें आमचे कडेन कांय ना हाजेर कोणें लक्ष लायिल्लें आसा पयस करतलो कोण आहा तो इंडस्ट्रीज घेवन वतलो पूण आमची फुडली पिढी घेता तेका आमी दवरलें कितें आमी फाल्यां चप्पलान मारतले लोक सो ताका लागून आमी मातशें ताजेर लक्ष दिवपाक सो पॉलिटिकल इकॉनॉमीक सोशल टेक्नॉलॉजिकल पांचवे आसा तें एनवायरमेंटल लूक एट द एनवायरमेंटल डॅमेज दॅट वील बी डन हांव पयर धारवाड आशिल्लो धारवाड आमी होच प्रश्न काडलो लोकांनी म्हाका सांगलें आमी म्हणपाक कोर्टान घातला तें म्हणपाक बंद केलां आवय देवा सायबा म्हण आमी गोंयकार फाटुरले आमी तेंक भायले वयले सकयले म्हणटात पूण ते फुडें पावले तेमी कोर्टान घातले आमी थिंगा आसाय आमगे पळय बारके जमात जाता पूण आमी फुडें वचनाय सो दॅट इज एनवायरमेंटल आमगेलो जो पळय हॉटस्पॉट जो पळय आसा मोले सँक्च्युरींतलो तातूंत बारीक बारीक शेवणी आनी बारीक बारीक जीव पळय आसात ते कितलेशे जीव पळय आसात ते दुसरे कडेन खंय मेळनात पूण ते हालीं मोले मेळटात ते आमी काबार करतात हे प्रोजेक्ट व्हरून जाल्यार कोणाक काबार करचे पडले आमी जे कोण प्रोजेक्ट हाडटा तांकां काबार करचे पडले This is on environmental. So political, economic, social, technological, environmental. So we pray asa they're legal. What does the law say? Law says precautionary principle. ताकला बाबाशन बाबा सांगितलं असा. वो precautionary principle असा तो आमकां जे लोक पळय या प्रोजेक्ट हाडटात ते मी आमच्या मुखार मांडपा जाय ना जाल्यार आमी ते प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करपाक ना. 73rd amendment. आणि लास्ट जे पळय आसा दॅट इज इंडस्ट्रियल आमकां इंडस्ट्री जाय आमी ना म्हणनात पूण इंडस्ट्री जेन्ना पळय आमी घालतात त्यो इंडस्ट्री घालून जर लोक जर हांगा भितर सरले जाल्यार आमगेली जमीन आमगेले उदक जे पळय आसा ते आमच्या लोकांक कमी पावतले आमचो इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर लोड वाडटलो आनी तो लोड आमकां सांबाळपाक कळपा जाय आज तुमी वचून वेर्ना इंडस्ट्रियल पळयात येदवाळ फालेरान जेन्ना पळय स्टार्ट केल्ले तेन्ना आमची इलेक्ट्रॉनीक पार्क म्हणून स्टार्ट केलें इलेक्ट्रॉनीक सिटी म्हणून पूण आज ती जालें कितें फार्मा पार्क म्हणून जाला हय काय ना ओके ह्या फार्मा पार्काक आमकां कोण जाय फार्मासिस्ट जाय आनी आमचे कडेन एकच गोवा कॉलेज ऑफ फार्मसी आशिल्ली तेन्ना आतां दुसरी आयली ती आमची पोंडा एड्युकेशनल सोसायटी फोंडी एक आयिल्ली आसा हे दोनूय फार्मसी कॉलेजच्या भुरग्यांक जर एकठांय केले जायत जाल्यार त्या लगीच हांगा पावनात म्हण आतां कितें करचें पडलें आजू बाजू कोण आसाय तांकां हाडचें पडलें आजू बाजू आज तांकां हाडले तांकां रावपाक घर जाय तांकां टॉयलेट जाय तांकां उदक जाय तांकां खानावळ जाय तांकां खावपा जेवपा जाय हे खंयच्यान येतलें हो लोड आमचे कडेन आसा आमी कॅबेज आनी कॉलिफ्लावर भायले हाडून घेताय Sustainable development. सो हे जे पळय आसा हो डेव्हलपमेंट म्हणून पळय उलयतात पळय न्ही तो प्रिफिक्स आतां बाब उलयले पळय सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट हो सस्टेनेबल म्हणून तो लोकांक समजना सस्टेनेबल म्हणल्यार फुडले पिळगे आमी दवरता कितें आतां तुमकां सांगलां 300 मिलियन वर्सांचो पयलींचो कोल म्हणून हो सो हो सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट म्हणटा तो आमकां अंडरस्टँड जावपा जाय डेव्हलपमेंट म्हणल्यार कितें व्हडले रुंद रस्ते व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्यो हाका डेव्हलपमेंट म्हणटात आमी बॉम्बे तसलो डेव्हलपमेंट पळयला त्याच रस्त्याचे लोक हाकता मुत्ता थुकता तसले रस्ते आमकां नाकाय आमकां शिक्षण जाय त्याच रस्त्यार रेस्पेता करपाक त्याच रस्त्याचेर हालीं गाडी चलोवपाक सायकल चलोवपाक न्हय थुकपाक न्हय मुतपाक न्हय हाकपाक ताका म्हणटा आमी सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट सो हो सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जातलो जाल्यार जायत ह्यो 7 गोश्ट्यो आमकां जाणवाय घेवपाची गरज आसा आनी आमी मागणी करतात आमचे दुसरे बीन कोण पळय MLA आसा तांणी हातूंत लक्ष घालचें आनी हें लक्ष घालून फुडें येवचें लोकांचे बरोबर आनी हो गोंयचो एक वोट म्हणून दाखोवन आमी फुडें वयचें की हे नाका आशिल्ले प्रोजेक्ट हांगा हाडचे न्ही आनी आमकां जाय तेच प्रोजेक्ट तुमी केन्नाय कोणें गव्हर्मेंटाक सांगिल्लें आसा तुका इलेक्ट्रिसिटी कमी मेळटा म्हणून जाल्यार निलेश काब्राला कशें कळ्ळें की इलेक्ट्रिसिटी कमी मेळटा आनी हाडपाय म्हूण लायन ताणें सांगचें आमकां लोकांक बाबा आमचे कडेन इतली एप्लिकेशन आयल्या लोकांनी मुगे फ्रीज चलना मुगे हें चलना मुगे रेडी चलना मुगे आनी कितें चलना ताका लागून म्हाका जाय म्हणून हो रिपोर्ट जर तुजे कडेन ना तूं इलेक्ट्रिसिटी कोणा हाडटी आमी सारकें सांग मरे स्पश्ट सांग सारकें आसा काय ना सो ह्यो गोश्ट्यो आमकां जाण जावपाक तुजे कडेन सर्वे आसपा जाय ही सर्वे तुजे कडेन ना तूं दुसऱ्या खातीर आमकां इलेक्ट्रिसिटी हाडून हांगा आमच्या अड्ड्यार घालनाका हो कोल तुमी थंय वतात इलेक्ट्रिकल लायन हे वटेन हाडटात त्या लोकांनी बंद केल्ले आसा आमी जाय म्हणटात आज आनमोड रस्तो पळयात तेमी बंद केल्लो आसा इल्लोसो पॅच व्हडले फोंड पडल्यात बारीक गाडी आसा त्यो लागतात सकलाक ते लोक झगडटात आनी आमी लोक लांपया मातशें भोंवतात आमी लांपयां जावचे न्ही येलाबाई आसा नेलीबाई आसा आमगेले आमी कितें करपाचें झगडपाचे लोक हे झूज मांडुया आनी हे नाका आशिल्ले प्रोजेक्ट आमी भायर उडया देव बरें करूं तुका देव बरो करूं Dr. Johnson for coming all the way from Konkole. आमचे 2 आमदार हा
आनी आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आयज आयल्या म्हूण तांकां इनवायट करचे पयलीं हांव डॉक्टर जॉन्सनाचें सांगता. खूब जाणांक तुमकां खबर ना. ही वॉज अ स्टुडंट लिडर. दोतोर विली वॉज द हेल्थ मिनिस्टर. जेन्ना कितें रॉंग पॉलिसी हाडटाले तुमकां खबर आहा पेपरां तेन्ना आमकां टीव्ही बिवी कांय ना मोबायल. जेन्ना पळय सरकार आख्खो गोंया स्ट्रायकार वेतालो ही वॉज द मॅन. ओके स्टुडंट्स लिडर म्हणटा पळय तो PSU आनी तांचे कितें हाडले पळय ते. सो देव बरें करूं डॉक्टर. आनी बिफोर आय रिक्वेस्ट द MLA ऑफ नुवे आय वॉन्ट टू टेल की जेन्ना 2017चे पयलीं जेन्ना एक वातावरण जाल्लें गोंयकारपण म्हण आमकां मागीर गोमान आयलें. इलेक्शन जातोच फोटींग ती बुन्याद घाल्ली तांणी फोटींगपणाची आनी त्या खातीर आयज तर ते फोटींगपण करूंक ना जाल्यार BJP आयज हे प्रोजेक्ट हाडपाचे न्ही म्हण आमकांय तें दिसूल्लें बाबा गोंयकारपण हाडटा. बट जालें ताका उडयलो. वी वर व्हेरी हॅपी विथ द चीफ मिनिस्टर. वालोर ताका. आय जनरली डोंट क्रिटिसायज कित्याक असले मनशांक भायर उडयले खोट मारली. आनी तेन्ना आमचे जे 10 MLA वचोन ताका तेंको दिलो तातूंत सारें घालें तें. सरकाराक सारें घालें. डोंट गिव ऑक्सिजन. सो वी रिक्वेस्ट यू Honorable Minister of Nuve, we want you now, MLA of Nuve, that we are very grateful, honored that आयज तूं आयला म्हूण. आयज आमकां एक गोमान आयलें. That even if you are with the government, you are with the people. Today we want you to come and assure us where you stand, with the people or with the government. Good evening, everybody. आयज हांव पयले फावटी आमच्या गोंयचो एकवट हांकां शाबासकी दिता कित्याक तेणें एक ही मिटींग लोकांक कळोवपाक लोकांक दाखोवन दिवपाक एक अवेरनेस मिटींग हिंगा दवरली देखून. आनी आतां आमगेलो कॅप्टन विराट घोडो म्हणटालो कितें ही मिटींग बंद केली म्हूण म्हाकाय खबर नासली. म्हाका एक 1 hour बिफोर आमगेले सरपंचान फोन केलो. ही आतां मिटींग जालो आसलो जी काय कितें आमगेले हॉलाच्या ओनराक फोन येयलो मिटींग कोणाक म्हूण. आनी तेन्ना हांवें कलेक्टराक फोन केलो. कलेक्टराक विचारलें मिटींग कित्याक बंद केली. तो म्हणूंक लागलो कोविडा लागून आनी लायसन्स केली ना. हांवें म्हणलें ही मिटींग न्हू ही म्हणलें फकत अवेरनेस. ओन्ली थोडे आसतले आमगे थोडे विलेजींतले सापळ हे आसतले मेन लिडर आनी थोडे वर्कर 100 देखून वचपा न्हय कित्याक ही अवेरनेस आमी सगळ्या लोकांक सांगलो ना. पब्लीक आमी एनावन्समेंट केलो ना कांय ना. मागीर तो म्हणलो दुसरो रिजन सांगलें तेणें म्हाका कोवीड म्हूण ती करूंक जायना म्हूण. हांव तुवें म्हणलो हांव तुका म्हणजे हांवें फोन मारला. म्हाका सरपंचान फोन केल्लो हांवें ताका क्लियर केला कलेक्टरा कडेन. आनी हांवें ताका लेटरूय केलो आहा. तेन्नाय आमच्यांनी वचोन विचारूंक जाता. हांवें लेटर केली ताका कलेक्टराक. आमी MLA आनी सरपंच आमचे गोंयचो एकवटाचे लिडर कोण थोडे सगळ्यांक आपोवपा ना तो. आनी गोंयांत कोल्ड नाका हें एक एसोसिएशन हो एक ग्रूप आहा हेचेय थोडे भुरगीं सगळ्यांक घेवन आमकां एक मिटींग दी. आमकां हेजे वयर सगळी म्हायती कळपा जाय. हे रेल्वे वयर कितें जाता तें कोला वयर डबल ट्रॅकिंग हेजे वयर. आनी ही हांवें दिलो आहा पूण म्हाका आजून रिप्लाय मेळना केदो ती डेट मेळ्ळी म्हणटरी हांव तुमकां कळयतलो दोनी एसोसिएशनाक सरपंचाकूय कळयतलो. आनी आमी कलेक्टराक वचोन हें कितें जालां आनी कितें घेचें. दुसरें आमगेले फाटीं म्हाका गोंयचो एकवट मेमोरेंडम दिवपा आयिल्ले तेन्ना आमचो सिलरॉय आनी तेणें सांगलेलें तें आमगेले उतोर्डा विलेजीन एक्वायर करनासतना लोकांगे सुवात वताय कितें कितें पुताय होंड काटाय कितें म्हूण. तेन्ना म्हाका म्हणूंक लागलो तूं हाल यो आनी थिंग चोय कितें आहा तें. मागीर हांव दुसऱ्या दिसा गेलो तेणें म्हाका एक्सप्लेन केलें. थोडी बाउंड्री दाखयली हे तेंगे एक्वायरिंगचो केलो आहा पूण ते भितर येयलाय म्हूण. मागीर हांवें ते दुसरो तांकां पयले दिसा लेटर केल्ली कलेक्टराक. हेका कोंकण रेल्वे केल्ली आनी वेस्टर्न
साऊथ वेस्टर्न रेल्वे हांकाय गेल्या आनी जॉयंट मिटींग गेली ते म्हाका काल येवन मेळून गेले आनी तांकां सांगलां जॉयंटली बाउंड्री दाखय आमकां तुमी म्हणटा आमी 20 वर्स म्हणून एक्वायर केल्ली आतां एक्वेशन कांय ना फकत कॉलेजी मुखार आतां आमकां कोण सांगलेलें कॉलेजी मुखार ट्रॅक येताय म्हूण तें दाखयलो आहा म्हाका प्लॅन देखून हांवें तें धाकटो कॉपी काडून हाडल्या तांकां व्हडलो प्लॅन आहा 12 वरांचे येतले कोंकण रेल्वे मनीस येतलो साऊथ वेस्टर्न रेल्वे आनी हांव तुमकां आमगे प्रेसान वा आमगे पंचायत तुमकांय कळयतलो वचोन ती सर्वे करची आख्खे हे 20 वर्स म्हणटा ही सर्वे केलो तेजेर वयताय तेजे भायर 60 to 46 मीटर लेंथ इतल्या हे लेंथा भितर तेणी थोडी सुवात एक्वायर केल्या पळयता ते आमकां मागीर कळटलें दुसरें आज आमगेले अवेरनेस हो प्रोग्राम अवेरनेस करपाक आनी आमगेलो कॅप्टन विराट दोतोर जॉन्सन ओलेन्सियो हेणी तुमकां सगळें अवेरनेस कितें सांगिलां आनी हे न्यू खबर न्हय जायत वर्सांची असेंब्लीक जायत पाटी बोवाड जाला हे कोला लागून रिजनल बोवाड कोता सगळे बोवाड कोताले आतां हेजेरय तुमकां सगळ्यांनी कितें कळयलां हे तर हेजेर आमगेलो वास्कोचो एकलो भाव बरो तापोवन गेलो कित्याक तो जाणा वास्को कितें जालें तें सगळ्यांक चड त्रास वास्को जाले जायतो लोक दुयेंत जाला धाकटे भुरग्यांक किडनी पेड्यो जाले जायतो लोक मेला ताका चड आयडिया आहा ती ताका लागून तो चड चाळोवन उलयला तापोवन उलयला अशें करून आमगेले विलेजीन हिंगा जावपा नाका देखून आमी सगळ्यांनी एकठांय जावपा जाय हांव मागता सगळ्यां कडेन 2 ग्रूप आहाय हांव म्हणून आयज दुसरो एक ग्रूप आहा तो आमकां गोंयांत गोंयांत कोडसो नाका हो ग्रूप आहा तो हांव म्हणून हिंगा आज येयलो जाल्यार आमी सगळ्यांनी एकठांय जायन हिंगा हें फायट करूं पडलें आम तुजे वर आहाय हांव आहा रिजनल म्हणटा तूं सदांच आहाय खंय अशी आमगेलें डिसिजन एनी टायम म्हाका खंय आपय हांव बरी कॉजाक लोकां बरो आहा हांव गव्हर्मेंटा आसत पूण बरो कॉज आहा थिंगा हांव तुमचे वारा सदां आसतलो One question. Can I ask you one question? So, but can information magil no? That किती time period आहा within certain time they have to reply to you. Or it is just कसले इन्फॉर्मेशन किती information apply करणार आहोत तुम्हाला कसं information? ना इन्फॉर्मेशन न्हू हांवें ते कडेन अपॉयंटमेंट मागिला कलेक्टरा कडेन Okay. कोंकण रेल्वेचे आमकां कितें सांगताले म्हणजे कोंकण रेल्वे कोण आसना कोणाली सुवाची वचोन कित्याक कोताय म्हणून आमी पयर हिंगा उतोडदा गेटीको गेल्लो अपॉयंटमेंट मागिला सगळ्यां कडेन आमकां कळपा जाय कोंकण रेल्वे आपय म्हण तांकां साऊथ वेस्टर्न रेल्वे आनी सगळ्यां कडेन उलोवपा जाय म्हणजे ताका अपॉयंटमेंट मागिला I have a question because as far as I know, I may be wrong also. I was just when a land is acquired 20 years back, land acquisition always lapses. So I think if somebody files a public interest litigation, we can that can lapse. And Madam, as a our lawyer, I'll village tell can you, be saved. under New I Land know so. Acquisition Act, if land is acquired and for that purpose it is not used for certain period of years, Yeah, I think it is 7 years or something. Often I'm telling you, I will have to see the act. It automatically lapses. Lapses. That's what I'm saying. Okay. So Even otherwise, under old land acquisition act, there is a notification of government of Goa on what to do if this project doesn't take place. It's 99 notification. There are two things. But now under new act, there is a clear-cut provision. So we should use that arm and try Yes, to yes, of course. Looking at the case, it should be used. save our fields and Yeah. so many things. That And is I have a a point to make. legal thing we have. Can I make a point? See, we are all voters, right? All of us. Under the 73rd Amendment in the Panchayati Raj Act, the say of the people has to be taken. Is it taken? They just make projects, they plan things. Are the people aware of They what's don't happening? take the panchayat also into You know, confidence and so anybody. there it's wrong People because are the not right is taken. with the Ram people. Sabha We are the voters, resolutions right? passed. We like our representatives. Our representatives have to get back to us. After all, they are our servants, right? They are paid salary, they get whatever benefits. So, and under this particular act, 73rd under Panchayati Raj and 74th in municipal areas, it has to be implemented. Lot of states have implemented in Odisha, Jharkhand, but nothing is happening here. Why? So we people have to fight for our rights under the 73rd and question the government, question our panchayats. How is that they have given their say in the matter? This is something to be considered. Thank you. See, there's another one point, just a small point regarding the 20 tracks coming up. I remember I was part of the anti-Konkan Railway. I'm Konkan Railway Naka ahli.
Konkan Railway, I'm from Sarauli. Konkan Railway had acquired land. And then when the agitation got too strong, they said we are not doing the track. Acquired Konai. Then slowly they came into the property which was acquired by West India Portuguese Railway. Within that thing, they've taken both the tracks. Now, we are not aware till now. Now it looks like something is coming out one by one. Yes, yes. At that time, it looks like they had acquired certain land Areas, yes. which they have not utilized. Till today not utilized. It should lapse. Also now, he says 20 years ago, certain number of tracks are coming near the college. I think as per what you all said, this thing should have all lapsed. Yeah, should have lapsed. It should have lapsed. It's the law. There's rule of law. Yeah. Law has to be followed. Another one thing, railway, as rightly said, they are running the project without taking permission. Why I'm asking, I have got the experience. They have come 2 meters inside my property. When I protested, wrote letters, they removed the stone. So there is some truth. There is truth in that. Another one thing, they are electrifying the track now. They have got no permission till date with forest department to cut any trees. But they have marked each and every tree. So I think we should be a little more vigilant, keep our eyes open. Yeah. That's all. Thank you. On behalf of all the people, I want to thank the MLA of Nuve for assuring that he will be there with the people. Yes. He will support the people. I just want to tell one thing. By talking about survey and acquiring, they're changing the focus, they're changing the goalpost. Amka coal so naka. We don't want coal. Correct. That is the main thing. You know, what will happen is when we sit with the collector, see, I have worked with them. I know they are very smart. They will change the focus and they will talk about acquiring and rules, regulation. But the main thing is that should be the demand. So I thank the MLA for assuring to be with the people. Deobare Khuru. I would now request Mr. Reginald, the Honorable MLA of Kurtori, who has come all the way. Many of the documents that we have, when we inquired, are ye document कशे आम manage केले कोणे हाडले? No, आमका Kurtoriचे MLA file केले LAQ or something. So we are very grateful to you, Mr. Reginald, in this fight. And I request you, as usual, I know you will be there with the people. And I also request you, आमच्या बरोबर हे झूज कॉमेस जाला पळय गोंया सांबाळपाक for the next generation. We hope you will be there with us. Captain Viriato and his entire team. I don't want to talk about the other group, because if the other group was there, they should have come here. They should have not gone somewhere else. They should have come here, because the fight is a common fight. There cannot be two fights. The agenda should be one. Why I am saying agenda is one is because of only one thing. Taxi issues all tenna आमगे थोडे म्हणपाक लागले तो कितें आमकां लागता आनी केसो इश्यू जालो तो आम कित्याक लागता आमगे गोंयकारांक एक हें जाला फॅशन आतां कोडसो थोडे म्हणटा आम कित्याक लागता थोडे म्हणटा मुगे घर बोगले ना मुगे घर पयस आहा रेल्वे कडच्यान कोण घर पयस आहा तांकां सांगता कोर्स हो बोगले घरा लागना एक्चुली पयस घरा लागता कित्याक वाऱ्याचे उबोन वयता आनी पयस घरा चड लागता तुका बोगले घराक हें मातशें कोन्न नाकाय आम कित्याक पडलां म्हण नाकाय एवरी इश्यू इज इम्पॉर्टंट गोंयांत डिस्ट्रक्शन स्टार्टेड समवेयर अराउंड 2000 when at least आमी रेज केला असेंब्लींत in 2012 when पर्रीकर was there and 3 प्रोजेक्ट हें स्टार्ट केले एक नॅशनलायझेशन ऑफ रिवर्स I think they have spoken second to get highways and third to get double tracking of railways why they were done with one intention for coal आमी जेन्ना कोल हब म्हणटाले तेन्ना मनोहर पर्रीकर बॉब मारतालो असेंब्लींत
तुम खोल हाप कित्याक म्हणटाय काय म्हण आज क्लियर जाता. दॅट टायम देर वॉज नो बडी, कोण उलय नासले, कांय कोणा पडना गेलना. एटलीस्ट गुड दॅट नाव पीपल आर अंडरस्टँडिंग वॉट इट इज. आय एम हॅपी. I want more people to join in. Second part, I don't want to go into more details because everybody has taken. I don't want to speak for a long time. Ikucho sa, at 42 questions. Captain, if you want any questions to be asked in the assembly, I am freely available for you. Thank you. Thank you. As and when you draft the question you want, the way you want, I will put it. There's no question. Don't even think I'm going to change the question. That's it. Finish. Because the issue is important. Kol munta amka naka. कोल म्हणटा आमकां म्हारग पडटलो. कोणा म्हारग पडटलो? हाल मुगे भुरगे जेन्ना व्हडली जातलीं तेन्ना म्हाका नाका दुसरे भुरग्यांनी मुगे भुरग्यां म्हणल्यार तुगे पाय कितें करता काय. आय एम ऑन रिकॉर्ड इन द असेंब्ली. टू टॉक. अरे उलयलें कांय जायना तांकां. हांव इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ कुडतोरी. फ्रॉम कुडतोरी कॉन्स्टिट्युएन्सी हांव बीन इलेक्टेड. आय विल सी दॅट माय वॉट एवर ऑपोजिशन इज रिकॉर्ड इन द असेंब्ली. नो मॅटर हू डज वॉट. आणि ऑपोजिशन म्हणटे गरजेचें. कोणू आसूं, कितली मेजॉरिटी आसूं, देर कॅन बी अ ब्रूट मेजॉरिटी, बट ऑपोजिशन इज इम्पॉर्टंट. समबडी शूड पॉइंट आउट. It may not be the quantity, but it is the quality which is important when you raise questions and issues in the assembly. So I will do my job. I am available, Captain. तुक जाय ते भशेन तूं क्वेश्चन जाय तेशको बरोवन दी, जाय ते इन्फॉर्मेशन घाल. नेक्स्ट असेंब्ली येतली. नेक्स्ट असेंब्ली येना जाल्यार मोदी देखून तुका जाय जाल्यार आय एम अवेलेबल. यू कॅन रेस्ट assured that I will sign whatever you want. I have been raising issues of Vasco for those who are in Vasco. Even your jetty, even your fishing jetty, even in Bogda land which is acquired. Bogda land was acquired. I'm just giving you one more. Bogda land was acquired when Manohar Parrikar was there. On one stroke of a sign, Manohar Parrikar gave. One stroke. And he didn't allow that question to come of mine for last 4-5 sessions of assemblies. Finally, this fellow Pramod Sawant took it up. And he assured me that he would verify those lands, would measure those lands, measure those people. Tin pitori Bogda land tamge kitle goinkar ahle. I don't know exactly, I can't remember the area. It must be more than 15 lakh square meters, which was given to central government directly on one stroke of a pen by Manohar Parrikar. He refused it, but he was under pressure from the central government and he gave. First he had refused it. Finally he gave. And Adani Chan ek point, Adani Chan only one more thing. Birth number 6 or 7, correct me if I'm wrong, Captain. 5 and 6. Manohar Parrikar assured me in the assembly that he would not give it to anybody. He would not privatize it. I'll raise that issue back again in the assembly. Good. He had assured me these fellows have given it now. Manohar Parrikar didn't give it when he was there, they gave it now. 3 Birth number? are private. 3, 5, 6 and 7. 5, 6 and but only 2 was given. And one more last point I want to make about Alina. Whatever it is, I would say I give credit for Alina, at least she's raising her voice. Yes. She's understanding what is the local feeling or the sentiment of the people, and she's talking. As an MLA of the BJP, they have got other, different things. But as an MLA, she has to get her work done, so it's not that easy for her just to go across. So anyway, one more thing, we are there. Across party line, party stood over. We are there. We will fight for issues of, till such time I am in the MLA, I will fight for the issues of Goa and coal. And my assurance all support is there. There is not even doubt. The last time when I came for the meeting, somebody said isms. I don't know who was there. Somebody said ism that I am doing illegal sand or something like that. Sand mining. I challenge that fellow if he got anything with him to prove. Said it to me. He said it to him. I will only not take the name. I challenge him to prove it. And if he can, come on. Vishne ulo in time pass करपा ना, divide करपा ना. गेल ते पार्टी meeting में मोडल divide करपा येले में थोड़े जन. माशी divide जाना. We will fight it out. हमको एक सरपंच सदा मंडल ही फार्मर उतना. तो कौन आहे तो चोई ना का मुका रसत राव म्हणजे हाडला आहे ते माहित ले म्हणून. You go ahead. We are with you. Thank you. Orville will give the vote of thanks.
कितें ओके सगळ्यांक आयज कितें जालां तें हिंगा एक दुसऱ्या जाग्यार जावपा आसलें म्हळ्यार जावं ना कित्याक सरकारान आमचे तांकां दिसता आमचे हात अशें करून बांदून दवरले म्हूण हेजे मुखार आमी आनी म्हाका इतले लोकांक चोयन पावसान एक उबो रावलो कॅप्टन विराट सत्री नाक म्हणून लागलो उबो रावलो सत्री नाक आसतना हेजे आम कितें आमकां हें मेळटा कितें फिलींग मेळटा की आमी हें झूज इट इज नॉट अगेन्स्ट द गवर्नमेंट इज प्लेइंग टू द ट्यून्स ऑफ द इंडस्ट्रियलिस्ट ऑफ द कॅपिटलिस्ट वी विल फायट दिस वॉट एवर इट इज रिक्वायर्ड ऑन द स्ट्रीट्स इन द कोर्ट्स इन द रिवर्स you name it, we will be there. And I know for sure there are a lot of politicians who wanted to be here today, who are part of Mr. or Baba Shan's government. They called me personally, Orwell, sorry, we are there with you, but we cannot come, we cannot show our face. I say, why? You are not a Goan? You are not a Goan to be with us when we are suffering? Are your children not suffering? I told them, if you all are not this, I don't want your sympathy. Goans don't want a sympathy. So, if we know, we are this, that, all other things they are doing. But when it comes to the people's this, they are not there. That is why I thank you, Mr. Babashan, and my dear friend. He's my childhood friend, by the way, Reginald. I am saying it openly because a lot of people say a lot of things. Stay with the people. And you will see what is going to be. We can only. One point. One point. Jennifer Montserrat, in that MPT land, that deputy. Huh? No. Deputy chairman MPT made a statement that Jennifer is wrong. She has got no local standing. That I think, in the fairness, I will write to Jennifer also. That she has to clarify to him in the interest of Goenkas. Absolutely. Yeah. Yes. Article 14 of the Constitution, we are very clear that rivers belong to, correct me if I'm wrong, lawyer, belong to the state. Article 14 of the Goa Land Revenue Code. Sorry, Article 14 of the Land Revenue Code. And second is that they are encroaching into the sea, which has to be stopped. So we have to take Google pictures and go to court on that, and we will win there. This is one point. Thank you. आणि टॅक्स लेवीज आसता म्हणून विचारपाक जाय पोल आटायचे एंट्री टॅक्स कितें काय ते So हांव आमच्या जायते आमचे दोतोर बाब येयलो जॉसन आनी हांव फ्रेंड्स ह्या क्रिस्टोलियो आमचो फिशरमॅन भाव आनी जायते जाण दुसऱ्या गांवचे येयले खेडशेचे लोक आहा आमचो बेतलांतलो लोक आहा हिंगा बाणालेचो लोक आहा आनी चिचोणेचो लोक आहा जायते गांव वास्कोचो लोक आहा सगळे लोक हिंगा हाजीर जाले म्हूण हांव सगळे कोण देव बरें करूं म्हूण मागता आनी बेश्यांचे आमी एकठांय रावया आज आमी गोट 50 100 आसतले दुसरे पार्टी आमी मिटींग अरेंज करता तेन्ना म्हाका दिसता आमी हजारान आसपा जाय इतल्यान हांव म्हजी 2 उतरां करून हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हूण सगळे आमचे हें कोता आनी एक हांव हें कोता एकूच वर्ड हें कोता की हांव गोंयचो एक वर्ड आमी घडून हाडला पॉलिटिक्स झगडपा न्हू this is we have created this movement. It's a people's movement. We are not against the government. We are pro development, sustainable development, not the development as a railway, a national highway 4A, a Tanmar transmission line kota and I forest cover tek lagonu. That is not sustainable development. Ani ha magta sagle lokani you all are welcome to give your suggestion if there are any environmental issues. We will take it up on your behalf to our elected representatives, to the government agencies. We are going to form our cell who will fight and give us advice on this legal matters and all this. So thank you very much. God bless you all.